हॅलो एव्हरीवन. एपोय आता मेवता तुमका आणि अनेक ऑर्डर येयल्या आणि ती क्रॉशाची एपोय ही हांवें करून स्टेटसान घातलेले पार घातलेले आणि म्हज्या भयणीन बी घातले. सो तेजे चेडवान क्रिजलान ऑर्डर हाडल्या की तेजी स्कूल टीचर ती. सो तेणी सांगले म्हाका की कलर खंयचो खंयचो जाय तो. सो हांवें कार्नेशन केल्ली क्रॉशाची. हे पळय पिंक अशें हा ही आणि तेका कलर जाय खंय रेड. पळय 3 कलर जाय खंय तेका. हे पळय हे ओके. हे पळय हे केले तेका ही क्रॉशाची ऑर्डर आणि हांव क्रॉशा बी कोत्ता. सो तुमकां कोणाकूय जाय क्रॉशा फ्लास करपाक जाय कितें बी किचेन कितें बी जाय जाल्यार म्हाका इंस्टाचेर DM करा. खंयचो कलर लायक जाला ते मागीर म्हाका कमेंट्सान सांगा. आनी बी केल्या हांवें. हे पळय हे रोजीस केल्या अशें हा 2 कलर केल्या. ओके. तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार मागीर सांगपा जाता म्हाका. मातशें बेगीन सांगा. म्हज्यान जालें जाल्यार हांव बेगीन करून दितलें. आनी कार्नेशन जाय जाल्यार सांगपा जाता. रोजीस बी जाय जाल्यार सांगपा जाता. हांव फोटो बी घालतलें इंस्टाचेर. तुमी चॅक करा मागीर. ही ऑर्डर दिल्या म्हाका. तेजें नांव आसा SP. सो थँक्यू SP ही म्हाका ऑर्डर दिवपाक लागून. आनी तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार सांगपाक जाता. म्हाका इंस्टाचेर DM करा. हांव डिस्क्रिप्शनान घालता मागीर.